मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें दोगा प्रेमी मदलो मोग कितलो मधुर आनी गुंडायेचो जावन आसा. हे प्रेयसी आपल्या प्रेमी सदां भेटूंक अत्रेकता. ती भेटल्या वेळार तांकां व्हरतो संतोश भोगता, सांगाता वेळ खर्चिता, तांचें उलोवणें मोगाचें जाता, तांचे मदें गुंडायेचो मधुर संबंद उपजून येता. देवा आनी आमचो मदलो मोग असो जावंक जाय, जेजू आनी आमचो मदलो मोग असोच गुंडायेचो जावंक जाय. देव एक प्रेमी बरी आमचो मोग करता, जेजू एक प्रेमी जाने संवसारांत आयला आमचो मोग करच्याक. ते देखून आमी देवाचो आनी जेजूचो अशेंच प्रेयसी बरी आमी मोग केल्यार तो आमकां भेटता आनी आमकां व्हरतो संतोश तो भोगूंक फावो करता. जेजू आनी आमच्या मदलो मोग गुंडायेचो जाल्यार आमी जिवितां व्हरतो संतोश आमी भोगूंक शकता. हो संदेश हे वाचप आज आमकां दिवन आसा. आय पवित्र सभा मरी मगदलेनाची परब आचरण करनासा. मरी मगदलेनान जेजूच्या गुंडायेचो मोग केलो आनी तिचो प्रतिफळ जावन येवन जेजूचो व्हरतो मोग तिच्या जिवितांत ती भोगूंक शकली. मरी मगदलेनान जेजूचो पाटाव केलो, ताचे शिकवण आयकली, जेजूच्या मिसवांत तिणें वांटो घेतलो, जेजूच्या आनी आपोस्तलाच्या गरजांत ती पावतली. जेजू कुर्सार काडून आसतना मरी सांगाता मरी मगदलेन उबी आसतली. जेजू नकी पिल्ल्या पोंडा सरसी पांत्या परां ती उठून वेता आनी थंय पोंड उगतो आसलो पळोवन तिका दूख भोगता, ती रडूंक लागता. म्हज्या सोम्या कोणें व्हेला म्हणून ती खंतीन भरता. तवळ जिवन जेजू तिका भेटता जाल्यार तो जेजू म्हण तिका वळख मेळना. केन्ना जेजून तिका मरी म्हण आपयलें, तक्षण राबोनी म्हणून ती जेजूची वळख धरता आनी अशें जिवन जेजू पळोवन ती संतोश पावता. जिवन जेजू तिका सांगता वच आनी हांव जिवन जाली खबर म्हज्या आपोस्तलां सांग म्हणून तिका धाडटा. आनी अशें मरी मगदलेनाक व्हरते बाग फावो जालें. जिवन जाल्ल्या जेजू पयले फावटी पळोवचे बाग तिका फावो जालें. जिवन जेजूची बरी खबर आपोस्तलांक कळीत करची पयले व्यक्ती ती जाली. ते देखून तिका आपोस्तलांचे आपोस्तल म्हणटात. तर मरी मगदलेनान जेजूचो तिणें मोग केलो देखून व्हरते बाग जेजून तिका फावो केलें. तर मरी मगदलेनान बरें आमी जेजूचो पाटलाव केल्यार तशी कोण आयकल्यार जेजू आमकांय भेटता आनी ताच्या मिसवान तो आमकांय वांटेली करता. असलो संदेश आयचे वाचप आनी आयची परब आमकां हो संदेश दिवन आसा.